सुरवातेक आमी गीत घेवया ए1 आमच्या बापान आमकां आपयल्या ए1 भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां आपयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या आमच्या बापान आमकां आपयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवाधर्म आणि खेरीत भाशेन शुभ वर्तमान आमकां उलो करता. जे भाशेन जेजू मोगी जालो ह्या संवसाराचो आमचो, तेच भाशेन आमी दुसऱ्या सवे मोग वांटचो. जे भाशेन तो आमचो इश्ट जाला तेच भाशेन आमी दुसऱ्याचे इश्ट जावचे. हाच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना जेजूच्या सैमान अदीक मिसळ जावं दुसऱ्या सगळे मोग वांटूंक दुसऱ्याक आमचे इश्ट म्हूण ओळखून घेवंक आमकां सगळ्यांक कृपेन बोर म्हूण मिसा बेटीन मागुया. आनी आमचे मागणें देवाक पावोशें करूंक सगळीं पाक्की म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सरपंच देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट गजालीन बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासवाक घेवन सदांच आंकवार मेळ्ळी सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूच करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थया ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, पास्काच्या गुटान वांटो घेतिल्ल्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जायशें कोर आनी संतोशान आमी समरमता त्या गुटा वरवीं आमकां निरंतरी तुजी राखण आनी सोडवण फावो जावं दी. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सस्नाच्या ससना. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचो. आपणा मदल्या थोड्या मनशांक विचून काडूंक आनी पावलू आनी बार्नाबासा सांगाती अंत्योकेक धाडूंक धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी आख्खे पवित्र सोबे बरोबर थाराव घेतलो. जुदास आडनांवान बारसबास आनी सिलास हांकां तांणी विचून काडले. हे भावां मदें म्हत्वाचे मनीस आसले. तांचे कडेन ही चीट तांणी बरोवन धाडली. धर्मदूत आनी जाणटे तुमचे भाव अंत्योकेंत, सिरियेन आनी सिलिसियेंत विदेशा मदली आमची भाव भयण जाल्यांत तुमकां नमन करतात. आमचे मदल्या थोड्या भावांनी आपले शिकवणेन तुमकां घुस्पायली आनी तुमची मनां उचांबळ केली म्हूण आमी आयकलां.
अशें करूंक तांकां आमची कसलीच रजा नासली. देखून आमी एक सभा आपयली आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकटांत घालूंक फाटीं सरूंक नात त्या आमच्या भोव मोगाच्या बार्नाबासा आनी पावलू बरोबर आमचे मदल्या थोड्यांक विचून काडून तुमचेशी धाडूंक आमी सगळ्यांनी थारायलें. म्हणटच हांचे बरोबर जुदासाक आनी सिलासाक आमी तुमचेशी धाडटा. हे चिटीर आमी बरयलां तेंच तुमकां तोंडान सांगतले. ह्या गरजेच्या कायद्या भायर आनी कसलेंच वजन तुमचेर घालिना जावं पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायलां. कुड्ड्या देवांक भेटून बश्टायलोले जेवण तुमी जेवचे न्हय. रगत आनी गोमटी पिळून मारलोले मनजातीचे मांस खावचे न्हय. पोजडपण पयस करचें. ह्या वस्तूंक पाठ केल्यार तुमी बरें जिवीत जियेतल्यात. नमान. ते भायर सरून अंत्योखेक गेले आनी हांगा भावार्थ्यांची सगळी सभा आपोवन तांणी ती चीट दिली. सोबेन ती वाचली आनी ही चिटी वरवीं आपणाक गोटाय मेळ्ळी म्हूण खुशाल जाली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, पोरसां मदें दोनया तुका वाकाणटल्या. सगळीं म्हणया, पोरसां मदें दोनया तुका वाकाणटल्या. म्हजें काळीज तयार जालां देवा. होय, काळीज म्हजें तयार आसा. तुज्या मानांक गायनां करतलो, स्तोत्रां गितां रचतलो. ओतम्या म्हज्या जागो जा. किन्नोरे सितारा जायत जागी, फांत्याक करता जागे. जबाब. पोरसां मदें दोनया तुका वाकाणटल्या. पोरसां मदें दोनया तुका वाकाणटलो. राष्ट्रा मदें तुजें किर्तन करतलो. कित्याक मळबा इतलो उंच तुजो मोग. कुपा पर्यंत चोडटा तुजें विस्वाशीपण. उंच मळबा वयर तुजें दर्शन दी देवा. सगळे प्रितुमेर फांकय तुजी महिमा. जबाब. पोरसां मदें दोनया तुका वाकाणटल्या. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापाक करचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. जुवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक फुडें म्हजी आज्ञा ही. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणे जर आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां चित्रां एकदम गरजेचीं. ह्या चित्रां वरवीं आमच्या मनाचेर कसलो ना कसलो प्रभाव पडटा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजूचीं चित्रां चित्रायलेलीं आसात. कांय चित्रां म्हणल्यार
ताका एक मोगी कसो चित्रायला, ताका एक इश्ट कसो चित्रायला, ताका एक गुरू कसो चित्रायला, ताका एक मध्यस्थी कसो चित्रायला. पूण आयच्या नियाळाक आमी फकत 2 चित्रां ताची घेवची. पयलें म्हणल्यार जेजू एक मोगी, कित्याक जेजू म्हणटा ही म्हजी आज्ञा, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. आनी जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता जशें जोवाचें शुभ वर्तमान 3ऱ्या विस्वाराक आमकां सांगता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण टारोन दिवचे खातीर. देव मनीस जाता, आपणाकूच विसरता आनी मनशा भाशेन जियेता. आनी हातूंतल्यान जो मोग बापाचो, जो मोग देवाचो आसा, तितलोय मनशाच्या रुपान उक्तो करता. हें एक व्हड देणें देवाचें, जंयसर देव मोग ह्या संवसारांत तो मनीस कसो जियेता. आनी जाल्यार आमकांय आयज ही आज्ञा, जे भाशेन देवान आपणाकूच विसरून मनशा खातीर तो जियेला, तेच भाशेन होच मोग आमकांच विसरून आमी दुसऱ्या खातीर जिवचो, आमी दुसऱ्यांक खातीर करचुचो वा दुसऱ्यांक आमी दिवचो. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना असलें देवाचें सैम आमच्यान आसा तें अदीक जिवाळ करूंक आनी दुसऱ्या सोबे मोग वांटूंक आमकां कृपेन भर म्हणून मागुया. दुसरें चित्र हांगासर दिलां तें म्हणल्यार इश्टाचें चित्र. जेजू म्हणटा, ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणना, कित्याक आपलो धनी कितें करता तें चाकर नकळो, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आनी ह्या फुडें ताणें म्हणा, जोर कोणें आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. आमच्या चलत्या जिवितांत आमी जाणां जें कितें घडये आमचे फॅमिलींत आमी उलोवंक शकना तें इश्टा सगळें उलयता आनी सरळपणी उलयता, उक्तेपणी उलयता. आनी हेच कितें जेजून आपल्या जिवितांत केलां. आपल्या शिसांक ताणें एकठांयले आनी आपले इश्ट कशें मानून ताका सगळें बरेपणान भरलें. जें कितें तो जाणा आसलो तितलें ताका शिकयलें, ताचे लागीं भासाभास केली. आनी आयज आमकांय असलेंच करूंक आपयता. जें बरेपण देवाचें आमच्यान आसा तें आमी दुसऱ्यांक आमी दिवचें. दुसऱ्या सगळें अदीक आमी सरळ जावचें आनी भाशेन ह्या संवसारांत हें सर्गीचें राज आमी स्थापचें. आमकांच विचार करची गरज आयज, खरेंच देवाच्या सैमांत ह्या इश्टागतीच्या नात्यान आमी वाडटा काय. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना जेजू भाशेन खरें इश्ट जावंक आमकां कृपेन भर म्हूण मिसा बेटींत मागुया. आमी गीत घेवया C27, निश्कोलोंग निर्मोल लुटो. C27. निश्कोलोंग निर्मोल उंडो वेदीचेर आमी घालता, सासणाच्या पवित्र बाबा तुका तसो बळविता. बांदोडी आसत्या पासो सगळीं लोकां खातीर पृथ्वीच्या मनशां पासो सगळ्याच्या तरणां खातीर बांदोडी आसत्या पासो सगळीं लोकां खातीर पृथ्वीच्या मनशां पासो सगळ्याच्या तरणां खातीर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर.
तुका आमी बिटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समोर पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी दी सर्वेस्पराताय बता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावरत्यांक उगडलीं दारां सर्गेचीं. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सर्व दोलबार निरंतरीं गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका आसय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उंचर्गी तुका आसय सय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन खोश्ट मरण सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासलीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो सबक दिवन भारताचो गुट परगुटुया. सुम्या जेजू तुझें मरण आमी समरमताव. तुझें पुनर्जिवंतपण आमी परगट्टाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास को आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवंसो धर्मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत को. तांकां आनी ज्येश्ठ गुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोडपणीक फावो को. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तेच्या पुती बागेन झुजे बागेन धरून दुधा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सडमुंडऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थना दीर्घेवर म्हणुया.
आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताले पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जाची येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कुडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Gesù जीवित तुझे साधी जीवित आमचे. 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 प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलां. ह्या पसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडुपकार.
करोना व्हायरस पिडे खातीर मागणे. सर्व पदवीदारां आनी काकुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं मोग कोत्ताय. संवसारभर करोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना कोत्ता, तें तूं कोनवालायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पदवेन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेखय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बळ दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवन तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जीं ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंत राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया E12. तुझी बरेपणा कुशीनी आटेल्या, तुझो उगोनीत मोग कसो मूड मेसेल्या, तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार दुनिया कशे बाळयतल्या, स्वर्गानी संवसार ही तुझी नवला, चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोत्या, दांशुरातानी तुवें आमकां दिल्या, सासणाच्या सासणा गायता तुझी मोहिमा.